कुंकळे पालिकेचे बसकेत काउन्सिलर उद्देश भिकू नायक देसायाचेर वागण्यांनी हल्लो केल्याचो आरोप केला। तसेच त्याच लोकांनी आपूण धमक्यो आणि तोंडी गाळी घाल्यो असो दावो उद्देशान केला। अधिकृत बसकांनी वेचून आयिल्ल्या अधिकाऱ्यांच्या सुरक्षेविशीं हुस्को उक्तायला। ही बसका बजेटीचेर आशिल्ली। बसका बरी भशेन जाली आणि अचकीत एका मनशान प्रश्न काढलो की ह्या वर्साच्या शिगम्या उत्सवाची कमिटी बदलपाची। त्या उतराक काउन्सिलर उद्देशान सांगले हाच्या खातीर स्पेशल बसका परत आपोवची पडटली अशें म्हटलां म्हणून दुसऱ्या मनशान गाळी घालपाक सुरवात केली। आता उद्देशाचें म्हणणें आसा की हे सगळें करपाक एलओपीचो हात आसा असो आरोप उद्देश भिकू नायकान केला। आयकात। आयज कुंकळे म्युनिसिपालिटीची एक मीटिंग आसलेली, स्पेशल मीटिंग टू डिस्कस अबाउट द अपकमिंग 2026-27 बजेट। आणि मीटिंग बरे तरेन स्टार्ट जावन बजेटीचेर डिस्कशन जालें, खोलायेन डिस्कशन जालें, जवळ 2 वरां डिस्कशन जालें आनी 12:50 सुमारे मिटींग सोंपपाक पावली। आनी सोंपता आसतना एक कोण मनीस मंगलदास प्रभू हो आपले एक कागदशे घेयले आनी चार पर्सनाच्या टेबला फुडें येयलो आनी बसलो आनी एक सांगपा लागलो की आयज म्हणपा लागलो तुमी ह्या वर्साची शिगमो उत्सव कमिटी आसा ती म्हणपाक चेंज करपाची। सो हांवें त्या उतरान हांवें कितें म्हणलें, एक सांगलें की कुंकळे म्युनिसिपालिटीचे मिटिंगे जातात जाल्यार एक 3 दिसाचे स्पेशल मिटींगे खातीर नोटीस दिवपाक जाय पडटा आनी जाल्यारच स्पेशल मिटींग करपाक शकता। त्याच उतरान एक दीपक देसाय हो भिवशा, ताका कोण मुटला म्हणून म्हणटा, तो म्हाज्या आंगार येयलो आनी मारपाक येवपा लागलो म्हाका। आनी मारपाक येता आसतना एक वक्तव्य केलें तेणें। त्या वक्तव्या भितर हांवें DYSP सारकी बरोवन दिला, तुका कापतलो आनी जितो मारतलो आनी सोंपयतलो, फकाणां करनाका म्हणपालो। ह्या वक्तान सगळे तेजे बरोबर एक लोक आसले ते बी एग्रेसीव जाले। तेन्नाच कंट्रोलान जाता आसतना हांवें चेअरपर्सनाक सांगलें, बाब तुवें हेजेर एक्शन घेवपाक जाय म्हणून। तो म्हणपालो आपूण हेजेर एक्शन घेवपाक शकना। तेजे नंतर तूं म्हणपालो वचून कंप्लेन कर पुलीस स्टेशनार। हांवें पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केली। आतां DYSP हांव मेळपाक येयल्लो एक कंप्लेन घेवन, कारण खंय तरी म्युनिसिपालिटीक मिटींग घेता आसतना सुद्दां कुंकळ्याक काउन्सिलर सेफ ना। आयज लोकांनी कळून घेवपाक जाय। ह्या झगड्याची फाटली जर पाळां काडली जाल्यार काल सकाळीं सेक्रेटरिएटान एक मिटींग जाली एका आमच्या LOPच्या ऑफिसान पणजे। त्या LOPच्या ऑफिसान हेच मनीस आसले। हेणी काल म्हाका अशें दिसता की काल गुंडागिरी थिंगच्यान स्टार्ट केली, थिंगच्यान मनीस धाडलेले, म्हळ्यार थिंगच्यान ट्रेन करून हांकां धाडल्या कुंकळे म्युनिसिपालिटीन म्हाजेर अटॅक करपाक, अशें तरी म्हाका तरी एक दुबाव पडटा। हितून युरी आलेमा फुली इन्वॉल्व आसा। कारण कशें आसा, 6 फेब्रुवारीक एक मिटींग जाली म्युनिसिपालिटीन आनी सगळ्यांनी डिसायड केलें की ह्या वर्साचो शिगम्याचो अध्यक्ष, शिगमो पिरियडाचो अध्यक्ष जातलो तो उद्देश नायक देसाय, हांव जातलो म्हणून। पण खंय तरी युरी आलेमाक खर्चोवपाक लागले, युरी आलेमाक खंय तरी दुखपाक लागले। ताका लागून तेणें प्रत्येक सगळ्या काउन्सिलरांक तापयले, सामक्यो भंयो दिल्यो आनी काल सकाळ फुडें तांकां सगळ्यांक LOPचे ऑफिस पणजे पर्वरी आपोवन वयले आनी सांगलें की हें जावपाक जायना, फाल्यां तें चेंज करपाक जाय म्हणून। आनी तशेंच ते जे कोण अलेज ते पयलींची जी स्कॅमां केल्ले मनीस आसात तेय बी येयल्ले थिंगा पणजे। तांकांय सांगलें फाल्यां तुमी म्युनिसिपालिटीन आसा, फाल्यां तुमगेलें सगळें काम निपटा जालें आनी तुमकां फाल्यां शिगम्याचो प्रेसिडेंट तुमकां करतले म्हणून। आयज खंय तरी चिंतून येता की कदाचित हांव एक 12-14 वर्सां पयलीं हांव शाळेक आसलो तेन्ना कुंकळे अशीच दादागिरी चलताली आनी खूब दादागिरी वाडलेली। तेन्ना 2012 मार्चाच्या म्हयन्याक दाखोवन दिल्ले कोण खंय कोणाक कशें घर धरपाक मेळटा तशेंच। ह्या फावटी प्रत्येक हांव आज कुंकळकाराच्या वतीन सांगता की ही दादागिरी परत वाडल्या। ह्या 27 युरी आलेमाक घर धाडपाकच जाय। आज कुंकळकार उलयनात, पण जसो जसो टायम येतलो ते उलोवपाक चालू करतले।